सासवाता तुम सगळीं बरी आहाय म्हूण आनी आमी आहाय बरी। आयज आमी हेचो पणसाचे दोसा कोताय। मोये पणस आसात तेजो मुगे फ्रेंडान म्हाका दिलोलो पणस ताणें गोरे धाडलो तेणें। आमी ते भुरगोय गोरे खाता असो पणसा जबर खायनाय आमगे वेन्सिला खाताले सो आतां ते वेन्सिला ना खावपाक। आतां आमी चिंतिलां की तेजे दोसा करपा आनी तुमची रेसिपी तुमची बारा शेअर करपा। पयलीं सुवातें हांवें हेचोय सुरय तांदूळ घेयले 1.5 ग्लास तेंकां बरें करून धुयले आनी एक 5 वरां तेंकां फुगोवंक घालून दवरलोले आनी ओद नाल्लाची सोय घेयल्या आनी हेचोय हाफ टेबल स्पून मीठ घेयलां आनी थोडेशें उशीं गोड घेयलां आनी हेचोय हे पणसाचे गोरे ते आतां क्लीन करपा जाय। ते हांव आतां तेंचे हेचोय भितर सीड्स आहाय ते बियो त्यो काडटा आनी मागीर हे सगळे मिक्सराक घालून वांट्टोलें आख्खेंच। मागीर तुमकां हांव दाखयता वांट्टा आसतना ते सगळ्याचो पेस्ट करपा जाय गोरे तांदूळ सोय आनी गोड घालून मागीर आतां मागीर दाखयता तुमकां मिक्सराचो सगळी बी काडे पणसाच्यो साफ केला आनी आतां ते वांटूंक घालता दोसा करपाक। चोय पयलें तांदूळ घालता फुगोवन जालें तें दवरून ते तांदूळ घालता रात फुगोवंक घालून दवरलो ते तांदूळ रातीको फुगोवंक घालून दवरूंक जाय आनी हेचो आतां पणसा गोरी घालता वांटून तितून ते बरें बारीक वांटूंक जाय। मागीर चोय हांव सोय घालता नाल्लाची तुमकां सांगलो न्हू ओड नाल्ल घेयला तो 2 स्पून मीठ घालता आनी थोडेशें गोड घेयलो तेंय घालता आनी वांट्टा आसतना उदक घालता आनी तेच बरो करून पेस्ट करून तुमकां मागीर दाखयता। दाखयता मिक्सर आनी मिक्सराक पेस्ट करता समजा पेस्ट रेडी जालो आतां तो रुपयता। आतां आमी गॅसीचेर कायल दवरल्या दोसा करपाक पणसाचें आनी थंय तेलूय घेयलां मिठेलें तेल ती कायल तापोवल्या आनी आमी तेका आतां रेडी करपाक जाता दोसा। घालपाचें आनी मातशें टर्न करपाक तेंकां पातळ करूंक जाय। तेंकां गायलो म्हणटच तेच्या वयल्यान सायडीच्या मातशें तेल लावपाक जाय। आतां आमगेलो दोसा जालो रेडी आनी आतां आमी तो काटाय प्लेटीक काटाय। दोसा जाला आतां आमी सगळे कोताय आनी मागीर मेळटाय दाखयताय। आमगे सगळे दोसा रेडी जाले आनी बरें करून जाले तेन्ना वासूय बरो येता तेंकां पणसाचो। तुमी ट्राय करुया ही रेसिपी सिंपल ती सारकी आनी खावपाकूय बरें लागता। आतां एबनर टेस्ट करून तुमकां सांगतलो कशें लागताय ते सो तुमगे भुरग्यां इस्कला टिफिना देखून घालपा दिवपा बरें जाता। आयज पावस पडटा न्हू तेका लागून हांवें केलेय ते दोसा मुगे फ्रेंडान स्पेशल म्हाका ते पणसा गोरे दिलोले फोन करून स्पेशल तेका लागून हांवें केले आनी तुमी मागीर ट्राय करुया। सिंपल आनी इजी आहा ती रेसिपी सारकी इजी आहा आनी एबनर आतां हातून दाखयतो तुमकां कशें लागता आनी सांगतो तो कशें जालें तें। गाइस थंय मामान बरें पावसा पणसा परोटा या दोसा गे ते दोसा दोसा वाव गाइस वेन्सिला ना जालें मरे खावपाक वेन्सिला ना खावपाक म्हणल्यार तुम हाय वेन्सिला मिस जालें मरे आतां खावपाक। ऑसम वेन्सिला थिंग रावन मुटोलें एबनर बोर बोर हात म्हूण हिंगा बरें जालें बरें जालें टेस्टी टेस्टी सारकें। थँक्स सांग तेंगे भुरग्यांक टिफिना बी घाल। गाइस तुमी कोराय तुमगे भुरग्यांक टिफिना दियाय मागीर तेमकां बेश्टे करून खावयाय चाये टायमार बरें जाताय तें चोय काय बरें जालें तें वासूय बरो येता बरो वास येता न्हू बरो आहा
मिलू आंटी दिला तो पणस. होय मिलू आंटीन दिलो. थँक्यू मिलू आंटी. आणि हे करपा विसरोना काय. डोसा करपा विसरोना काय सांग रे. सोड गे कितें जावं करपा विसरोना काय. रेसिपी फूल चोयाय आनी कोराय आनी हाय. एश तेवा मेळटोचे मागीर मेळपाना. तेका लागून आतां कोराय आनी एन्जॉय कोराय. आतां हांव एन्जॉय कोता. लायक करपा विसरोना काय. तर तुमली माजरां अशें करून न्हिदताय सारकें तोंड खंयच्यान पांय खंयच्यान तें कळनाय. हय दिसभर ताका न्हिदो मेळ्ळ्या पुरो सिंबाक. ताका जेवपा नाका खावपा नाका. सकाळ फुडें मातशें सोतायता तें सवराचें बिस्कीट दी म्हूण. आनी मागीर हांव कामां वचना पयलीं एक पाट सोतायता 9 आनी मागीर न्हिदोत तें. मागीर ताका कांयच खबर आसना. आनी पावस पडोन सारकें उठना तें न्हिदल्यार. ताका एक पाट न्हिदलो जाल्यार उठोवंक कळना. उपान तें कोरो पोटा जेवपा बीन सारकें भुरग्यां भाशेन. कितलें उल मार सिंबा यो सिंबा यो सिंबा यो मागीर केशें आयकना. मागीर हाक्यान दोन उबान धाकटीं भुरग्यां वताय ते भाशेन आमगे सिंबा व्हरों जाय. चोय कितको न्हिदोन आहा तें. ताका कितलें सांग कितलें आलयल्यार देखून तें आयकना. उठना तें केन्नाच. हय चोय कितको न्हिदोन आहा तें सारकें तें तकली खूंय आहा तें तोंड खंयचें शेपडी पांय खूंय आहाय सगलें एशी तेशी घालन न्हिदोलें तें सारकें. हात पांय सारकें सारकें तार्रिया पळटें आतां न्हिदोन. चोय हात थिंगून लायल्या तें कांय खबर ना. चोय चोय सिंबा सारकें पळा सारकें. पळय तेशें हांवें मुगे फ्रेंडाक फोटो धाडलोलो. तशें करून न्हिदोन आसलो. मुगे फ्रेंडान म्हाका फोन कोन्न विचारता आगो ती दोग जाण माजरां न्हिदोन आहाय काय म्हूण. हय अशें करून न्हिदोप तें गेलें. ते हात पांय शेपडी खंयच्या घालन तेंच जाणा कितको न्हिदोत म्हूण. सगळीं सर्कस एश कोन्न. आनी आयज पावस पडटा बरोची तेची तें बरी न्हीद येयल्या. ताका आयज हांवें बेगीन वाडलोलें जेवण. तें जेयलो न्हय तेशें जेयलां आनी न्हिदोलें तें. ताका न्हीद म्हळ्यार पुरो दिसभर न्हिदोन रावपाचें. चोय तेका कितको न्हिदोलें तें. बरें जाता न्हिदोलें तें सारकें. कांयच भायल्यान पावस पडटा आनी आमगे सिंबा चोय कितको न्हिदोन आहा तें. काय बरें करून न्हिदोलें तें चोय सिंबा केसोली न्हीद येता. तें जेवपा थिंग उठ म्हळ्यार उठना केशेंच. तें कितुलें सांगो सिंबा यो गो सिंबा यो गो जेवपा यो गो म्हूण सांगो जाये. मागीर तें केपें कितको जाता उपान व्हरता. चोय कितको न्हिदोलो तो चोय. हात खंयचे आहाय तोंड खंयचें आहा शेपडी खंयचें आहा तें कळना तेगेली. चोय तेका कितको न्हिदोन आहा तें सारकें. तें जेवलें हें देखून काळां बेडशीट देखून काळां कितको तें न्हिदोन आहा तें चोय सारकें. शेपडी मेली दिसोता न्हिदलो आहा ते मातशें पावसाचें सारकें. थँक्स फॉर वॉचिंग गायज. बाय बाय टेक केअर. आनी व्हिडिओ लायक जाल जाल्यार लायक करपा विसरोना काय. आनी फ्रेंड्सां बरा शेअर कोराय.